पावलार पावल मारून वाटून चलुया देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेम या पावलार पावल मारून वाटून चलुया देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेम या Jerusalem शाने वावोस्तीचे काकाचामी तुय मेळून वचपाचे Jerusalem शाने वावोस्तीचे काकाचामी तुय मेळून वचपाचे पावलार पावल मारून वाटून चलुया देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेम या पावलार पावल मारून वाटून चलुया देवा दर्शन घेऊन जेरुसालेम या सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. हे मिसाचें बलिदान भेटयलां. सोबून गेले आमचे बाबा सोतेरो फारिया हाच्या आत्म्याक पयल्या वर्साचो उगडास करता. तशेंच सोबून गेल्या रोझारिया डिसोजा ताची पासत आमी मागता. तांकां सासणाचें जिवीत पुनर्जीवनपण आमी मागुया. बाबाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमेन. जो आसा जो आसलो आनी जो सदांच आसतलो त्या भोव मोगाळ देवाची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज पवित्र सभा व्हडा संतोशान भरून सोम्या जेजूचे भेटवणेची परब संभ्रमता. प्रेजेंटेशन ऑफ द लॉर्ड. जेजून हाडलो उजवाड आमकां सगल्यांक मेळून घेवया. ताच्या उजवाडान आमची पावलां मारूंक आमचें जिवीत जिवंक आमकां सगल्यांक आदार मागुया. आनी साबार पावटी आमी काळोखान जियेल्यात. बरें करूंक जातालें, स्वतान जिवंक जातालें, पूण जिवंक ना म्हूण ओळखून आमच्या पातकांचे देवा लागीं बोगसणें मागुया. बोगसणें मागून म्हणया, हांव पातकी पवित्र देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनाची तोंडाक विचारून वायट आदारून बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बायग्यो सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत सोम्या काकूत Krista काकूत Krista काकूत सोम्या काकूत सोम्या काकूत सोम्या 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 काकूत महिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सो पदविता देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभव आसत आमी तुका वाखाणटा. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उज्यान बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता
एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थूया. सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आमचे मनशा सैम घेतले आनी ताका देव मंदिरांत भेटयलेलो तो दीस आयज आमी संभ्रमता. आमची काळजां आनी मनां नितळ करून तुजे मुखार येवंक आमकां फावो कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे समे जियेता राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. आमेन. मालाकियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वयलें वाचप. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, पळय, म्हाका एक वाट तयार करूंक म्हजो निरोपी हांव पाठयतलों. जे सोम्यांक तुमी सोदताय तो अवचीत देव मंदिरांत भितर सोदतलो आनी ज्या कोराराचे दुतांक तुमी घेवंक आशेताय ओय तो येतलो, अशें दोलबारांचो सर्वेस्पोर म्हणटा. ताज्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक शकता? तो दिश्टी पडटूच कोणाच्यान उबो रावंक जायत. तो जावन आसा शेटयाचें आखठें आनी दोबयाचो खार. रुपें नितळ आनी निर्मळ करता ते भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो. लेवीच्या पुताक दुवांक तो निर्मळ करतलो आनी तांकां रुप्या आनी भांगारा वयर निर्बेल करतलो. आनी तेन्ना तीं परतीपणीन सर्वेस्पराक आपल्यो बोटयो कोत्तल्यो. जशें मागां आदल्या काळार तशें तेन्ना जुदेवाची आनी जेजुजाल्याची भेटोवणी सर्वेस्पराक मानतली. देवाचें उतर. देवाचे वडुकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. कोण तो मोहिमेवंत राजा? मोहिमेवंत राजा आमचो सर्वेस्पर. सगळीं म्हणुया, कोण तो मोहिमेवंत राजा? मोहिमेवंत राजा आमचो सर्वेस्पर. दारवट्यानो तुमची माती वयर उखलून दवरात. पुर्विल्ल्यान दारवट्यानो तुमची तोरणां उंच उबारात. मोहिमेवंत राजा भितर घेयात. जबाब, कोण तो मोहिमेवंत राजा? मोहिमेवंत राजा आमचो सर्वेस्पर. कोण तो मोहिमेवंत राजा? तो सर्वेस्पोर बलिश्ट आनी धिरादीक, झुजांत काळजीदार सर्वेस्पोर तूं. जबाब, कोण तो मोहिमेवंत राजा? मोहिमेवंत राजा आमचो सर्वेस्पोर. कोण तो मोहिमेवंत राजा? तो दोलबारांचो सर्वेस्पोर, मोहिमेवंत राजा तो. जबाब, कोण तो मोहिमेवंत राजा? मोहिमेवंत राजा आमचो सर्वेस्पोर. उद्गार. पोरजांक उजवाडायता उजवाड, तुजे पोरजेचो इस्रायलाचो प्रताप. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. मोइजेसाच्या शास्त्रां परमणे मारेचे शुद्धी करचे दीस बोल्ले तेन्ना देवाक भेटोवचे खातीर जेजूक जेरुजाल्याक गेलो. कित्याक जण एकलो मालगडो भुरगो देवाक भेटोवंक दिवचो अशें सुमूर्तीन बरयल्लें आसा तें पाळूंक येवंक जाय आसलें. आनी त्या भायर सुमूर्तीन सांगलां त्या प्रमाणे कवड्यांची जोडी ना जाल्यार पारव्याचे 2 पिले हांचो येवन समर्पूंक जाय आसलो.
तेन्ना सिमांव नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भोक्तिमोद मनीस जेरुसाल्याक आसलो. तो इस्रायलाचे बुजवणेची वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सोरेस्परान माकलोल्याक पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें. तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्राचे रिती प्रमाणे बाळका करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तूस करून म्हणलें, तुवें म्हाका सांगलां तशें तुज्या चाकरा आतां दुनिया शांतीन वचून दी म्हूण मागता. कित्याक सगल्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवण म्हजेच नदरेन हांवें देखली. पोरसांक उजवाडायतलो उजवाड, तुजे पोरजेक इस्रायलाचो प्रताप. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वखाणी तुका क्रिस्ता. मुगाच्यान आयज आमी जेजूचे भेटवणेची परब संभ्रमता आनी हे परबेक आमी एक खुणा वापरता आनी खुणा जावन आसा एक वात. वातीचें एक ल्हानशें पुरसांव काडटा. वातीक ताचेर बेलसांव घालता, आशिर्वाद घालता आनी ते उपरांत ही वात घेवन पेटलेली वात घेवन आमी इगोजेन येता. आनी आमकां एक परब कितें खुणायता, कितें सांगता. जेजू जावन आसा उजवाड, जळटो उजवाड. हो उजवाड आमच्या जिवितान आमी घेवंक जाय आनी आमी उजवाडाची मनशां जावंक दुसऱ्यांक उजवाड दिवंक जाय. हें की आमकां ही परब खुणायता. आमी जाणा उजवाड कितें कोत्ता तो. उजवाडांत रावंक आमकां बरें दिसता. उजवाडांत सगल्यो वस्तू सारक्यो दिसतात, नितळ दिसतात, क्लियर आमकां दिसता. उजवाड आसा थंयसर सगल्यो आडकोळ्यो आसात त्यो पयस जातात. उजवाड काळोख आसा तो दुस्पटायता, काळोख आसा तो नपयत कोत्ता, तो पयस कोत्ता. उजवाडान आमकां चलोवंक बरें दिसता, सारकी दिशा मेवता, खंयचे वाटेन वचूंक जाय ती आमकां फाव जाता. आनी दुसऱ्या उतरांनी आमी म्हणूंक जाता उजवाड जावन आसा आमकां सोत शिकयता, सोतान रावूंक आमकां उस्कायता. आनी जेजू जावन आसा उजवाड. जेजू जावन आसा जाणें काळोख पयसायलो, देंवचाराक आनी दुस्मानाक ताणें हारयलो. जेजून आमकां सारकी दिशा दिल्या, खंयच्या रस्त्यान खंयचे वाटेन आमी चलोवंक जाय तें स्वतान आमी चलोवंक जाय. देखून जेजू म्हणटा हांव सोत, स्वतान आमी चलोवंक जाय. उजवाड जेजू आमकां दाखोळ कोत्ता की वायट आसा तें आमी पयसावंक जाय आनी बरें आसा नितळ आसा आमकां सारकें दिसता तें आमच्या जिवितान आमी घेवन चलोवंक जाय. देखून ही वात आमी जाची आशिर्वाद मागता हो जेजू आमकां दिता तो उजवाड आयच्या दिसाक आमच्या जिवितान आमी घेवया आनी आमची पावलां जेजूक आमच्या जिवितान उजवाड हो घेवन उजवाडाची करुया. आनी दुसऱ्यांकूय जी काळोखान चलतात वो वायटान आसात, बऱ्या मार्गार चलोनात, तांकां जिविताची दिशा तांची सांडलोली आसा ती आमी दाखोळ करूंक आमी उजवाडाची मनशां जावंक वावरुया. हेंच करूंक आमकां सगल्यांक आदार मागुया. आसा जेजू तुवें दिलोलो भेटवणेक आमी गायन गावुया. C4 पेज 29, C4 पान 19. आमची बातगां उडोवन काडू मोडगारचो
pela म्हज्या बाबडींदो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत खरें मोयलें आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या सुर्गीच्या बापा, कोतावेण मेंढरो जावन तुज्या पुतान संवसाराचे सोडवणे खातीर तुका आपणाचेंच बलिदान बोली भेटोवंक दिवचें म्हूण तुजी खोशी जाली. आमी भेटयता तो उंडो आनी दाकांचो सोरो बदलून जेजूची कूड आनी रगत आमकां दी. अशें तोच आमच्या हातांनी भेटोवंक लायता तें बलिदान तुजे मुखार आनी आमच्या आदावाक उपकारूं म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्व तुमचे सव्या आसूं. तुमची सव्या आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सौर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सौर काळें सोदता क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, कित्याक तुज्या सारको एकलोच पूत तुजो सासणीक बागयली तुजे मोहिमेचो आयच्या दिसाक लीनपणी मनशा रुपान तुज्या मंदिरान भितर सरलो. व्हडा मोगान ताचे आंकवार मायेन आपल्या बाळकाक तुका समर्पिलो. तोच अभिमान इस्रायल पोरजेचो आनी उजवाड सोड राष्ट्रांचो असो पवित्र आत्म्यान ताका परगोट केलो. देखून तुवें पाठयलोल्या आमच्या सरवंडारा संतोशान आमी मेळूंक वेता आनी दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बाबा करोसून पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोराचें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब दिवन आमी बाबाताचो गडपर गोटुया.
तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जेवतपणा वरवीं तुवें आमकां सडयली सोम्या संवसाराच्या सरवडणारा आमची सोडवण कर. बाबा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जेवतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडूंची सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडां रोगो शेवतेल्या आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जेवतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्यान समेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या ह्या तुज्या पुतां धुवांची तांच्या कुटुंबाची दया काकलूत कर म्हूण मागता. आंकवार मरे देवाचे माय बागेवन जुसे तेज्या बुदीच्या सांगाती बागेवन दोन वता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुज्या महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेजू आमकां सगल्यांक उजवाड दिता आनी आपल्याच्या उजवाडान चलूंक आमकां हुस्कायता. जेजून हाडलेलो उजवाड आमच्या जिवितांत घेवन चलूंक आदार मागून ताणें शिकयलेलें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या चे नांव पवित्र जावं, चे रायज आमकां येवं, तुजी खोशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक मोक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार. देवा आमकां सगल्यांक वायटांनी पातकांनी ताळल्यांनी निवार. दया करून ह्या जिवितांत गोठाय सवस्काय भलायकी पेकोवणी आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरमंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बाबाठान बरबाच्यान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकदांतली वाटाय. पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. जेजून आमच्या सुम्यान आपल्याच्या सांग शांती दिली. हो जेजू आमकां सगल्यांक शांती दिता आनी म्हणटा तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमंडिका शांती दी आनी तूं तिका एकपटान सांबाळ. जो जेन्ना राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हो तो उजवाड आमचो सोमी जेजू आमच्या जिवितांत भितर सोदता. सगळ्या विस्वासान ह्या सोम्या घेता ती सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण चेका चित्रान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हाका फावो न्हय सोम्या. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गायन गावया. D26 पान 61 D26 पेज 61.
उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या भोव मोगाळ आनी विस्वासी बापा, बासलोल्या क्रिस्ताक हातान दवरचे भाग मेळो पर्यान मरण देखचो ना म्हूण सिमावांक तुवें दिल्ली बासावणी पाळून ताचे अंतरेक तुवें भागयले. ह्या सर्गीच्या जेवणांत आमकां तुज्या भुरग्यांक त्याच आमच्या सोम्याक घेवंक तुवें फावो केलें, जाका हांगा कुडी पोसणाच्या रुपान आमी घेतला. ताकाच सर्गीय सासरीक मोहिमेंत रूप पळोवंक बागी जावंक आमकां फाव कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्व तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यार क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जिवितांतूं उजवाडांतूं शेवटाक गायन गावया. के 4 पान 141 K4 पेज 141. जिविताच्या जिवितातूं तुझे जिवीत म्हाका लाभो. उजवाडाच्या उजवाडातूं तुजोच उजवाड म्हाका दाखो. वाटसुऱ्याच्या सांगात्यातूं आवाजोची म्हाका पावो. जिविताच्या जिवितातूं तुझे जिवीत म्हाका लाभो. उजवाडाच्या